go and sip, go and sip. Piena Sona. गोवंश रक्षा अभियानान पणजे उत्तर गोय जिल्हाधिकाऱ्यांक निवेदन देऊन गोय राज्यात बेकायदेशीरपणान चलिल्ल्यो धिरयो आणि भायल्या राज्यातल्यान गोय राज्यात बेकायदेशीरपणान येवपी मासाचेर कारवाई करची अशी मागणी निवेदनान केल्या. मांद्रे हांगा झाल्ल्या धिरयांत एका बैलाक मरण आयले आणि एक जखमी झाला. हायकोर्टाच्या आदेशा आड धिरयो करप गुन्यांव आसा अशें गोवंश रक्षा अभियानाच्या वांगड्यांनी सांगले. गोय पुलीस आणि घरमंत्री हांचे फेलियर आसा अशें तांणी मुखार म्हळां. जो मेरेन हो बेकायदेशीर कारभार बंद जायना तो मेरेन आमी ओगी रावचे नात अशें ह्या वेळार गोवंश रक्षा अभियानाच्या वांगड्यांनी सांगले. कलेक्टर नॉर्थ हांकां आमी आज गोवंश रक्षा अभियाना तर्फे हांगासर निवेदन सादर केल्लें आसा. जी गोंयान इल्लिगल बूल फायट चलता आनी भायल्या राज्यांतल्यान खास करून कर्नाटक राज्यांतल्यान जे बीफ गोंयान येता इल्लिगली तेजेर तुमी कारवाई करची अशी मागणी आमी तांच्या समोर दवरलेली आसा. आज मेन कलेक्टर नसल्या कारणान आमी AC1 ह्या कलेक्टरा कडेन तांचे कडेन डिस्कस केले, तांकां सांगले निवेदन तांच्यानी वाचून घेतले आनी त्या नंतर तांकां सांगला तुमी मिटींग कॉल करा. कारण हो विशय काल आनी आज न्ही गोवंश रक्षा अभियान आमी 2012 पासून इल्लिगल बूल फायटाचेर भरपूर वेळा तांकां सांगलेले आसा, मिटींगेनूय सांगलेले आसा. इवन हायकोर्टान जेन्ना आमी कंटेम आमचे एडवोकेट नॉर्मा अल्वारीस हांची जी मेन पिटिशन आसली हायकोर्टान आनी त्या पिटिशनाचे डायरेक्शन दिल्ले की गोंयान सगळे बूल फायट बंद करचे, पूण तरी आसतना ते बूल फायट खूब वेळा चालू आसले. म्हणून आमी एक 2017 परत कंटेम पिटिशन फायल केल्लो आनी त्या कंटेम पिटिशनान म्हजे हांवें एफिडेविट बिफोर हायकोर्ट फायल केल्ले की पेडणे हांगासर तेन्ना बूल फायट चलताली आनी ते सगळे आमी हांवें कंप्लेन केल्ली ती बंद करची म्हणून. आतां चार गेल्या विकान जी बूल फायट जाली मांद्र्या थंयसर त्या वेळार एक बैल मेलो आनी एक बैल इंजर्ड जालो आनी त्या बैलाक तांच्यांनी पुरलो काय खंय कितें स्लॉटरिंगाक दिलें कांय खबर ना. पूण एक गजाल केली थंयच्या PI'न की एटलिस्ट ते नोटिफाय केले कोण ऑर्गनायजर आनी तेंचेर FIR नोंद केली. वेरएज अदर ज्यो खूब कडेन जाताले बूल फायट ताचेर कांयच पुलीस एक्शन जायनासली, पूण FIR नोंद करून फक्त विशय थारलो अशें न्ही. कारण जेन्ना हायकोर्ट डायरेक्शन आसा की तुमी सगळे बूल फायट बंद करचे, ते बंद जायना तो पर्यंत आतां आमी ह्यान फुडें ओगी रावचे ना. इट इज अ फेलियर ऑफ गोवा पुलीस, होम मिनिस्टर, एनिमल हजबंड्री आनी जे कलेक्टर आनी सगळे ऑफिसर्स आसा, कारण तेंच्यांनी एक्शन घेवंक जाय ते घेयनात. मागीर हेका जबाबदार कोण? फाल्यां आमी जर वचून गोवंश रक्षा अभियान जर आमी वचून जर आडोवपाचें काय कितें आनी तशें केल्यार पुलिसांक मान्य आसा काय कितें हें तेंच्यांनी सांगचें. कारण गोंयचे पुलीस हे गोरक्षकांचेर आमचे रिवेंज घेतात. मांद्र्या 27 जानेवारीक सकाळीं ही बैलांची झुंज जी आसा धिरयो जे आसा ते चालू आसल्यो आनी त्या धिरयान अजीज अब्दूल हो कुडाळचो तेणी धिरया खातीर बैल हाडलो आनी एक लोकल पर्राचो आसलो. ह्या दोनूय धिरयां मदीं हजारांनी लोक थंय जमलेले, जवळ जवळ 1.5 कोटीची उलाढाल सट्टेबाजी ही थंय जाल्या अशी माहिती जी आसा ती आमकां मेळटा. त्याचबरोबर त्या धिरये नंतर अशें लक्षांत येयलें की त्या धिरयाच्या बैलाक ड्रग्साचें इंजेक्शन दिलें वयता आनी त्या ड्रग्साच्या इंजेक्शनांतल्यान तो बैल जो मरता ताका तोपता, म्हणजे ताका ती शिंगां तोपता हें ताका कळना आनी तो मरासर झगडटा आनी तो मरता थंय. अशा पद्दतीची ही घटना मांद्रे पंचायतींतली ही दुसरी घटना आसा. आज श्रीकृष्णाची भुमिका घेवपाक सगळ्या उद्बोधनांतल्यान जनजागरणांतल्यान श्रीकृष्ण रुपी भुमिका घेवन ह्या शिशुपाल वृत्तीचो वृत्ती ठेचपाक हो समाज जो आसा तो फाटी फुडें पळोवचो ना. परत एकदा रिपीट करता, गोवंश रक्षा अभियान हें जें आसा, ही बॉडी जी आसा, ही संस्था जी आसा, ताज्या अंडर ज्यो ज्यो कितें मागण्यो ज्यो केल्या म्हणजे धिरयो आसात, इल्लिगल बीफ हें करप आसात, इम्पोर्ट करप आसात, ह्या दोनूय मागण्यांक आनी सगळ्या मागण्यांक श्री परशुराम गोमंतक सेनेचो पूर्णपणे पाठिंबो आसतलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम.